बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज जो कोण जन्म दिवसाचेर सितात बर्थडे करतात तांचे सांगता आमी संतोष पावता आणि तांचेर देवाची विस्नार आशीर्वाद आमी मागता. डॉल्विन कुटिनो बेंगलोरू, जॉन लोबो पुत्तूरू, 80th बर्थडे एलिजा डिसोजा ब्रह्मावर, 3rd बर्थडे जैडन डॅनियल डिसोजा न्यूझीलैंड, ओना मेलिसा पिंटो बिकर्नाकट्टे, हेनरी डिसोजा काटीबल्ला, रोनाल्ड लॉरेन्स पिंटो फेरार, ओलिविया डिसोजा किरें, फ्रांसिस साल्डाना देरेबाई. तशेंच काजाराचो वार्षिक दिवस आचरसून आसा. 30th वेडिंग एनिवर्सरी जॉन पॉल एंड एलिझाबेथ डिसोजा विक्रोली, जोसेफ एंड प्रमिला रोच दुबई. 33rd वेडिंग एनिवर्सरी रेजिना आनी विलियम आळवा ताने, ब्रायन जून मंतेरो, ब्रायन आणि जेन मंतेरो ऑर्लेम मालाड. तुमकांय आमी अभिनंदन पाठयता. देवाची विस्नार आशीर्वाद आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. ताच्या जिवितांत वर्ती आजापां वेजमिता आनी देवाची विस्नार कृपा तांणी अनुभव केल्यात आनी मागलेलें देवान तांकां दैवीक रित्र मंदिराद्वारे तांकां तांणी फावो केलां. देखून वसंत आणि मारिटा फेर्नांडीस बेंगलोरू, शॉन आणि मोनिका वाज उद्यावर, रिसिविंग जीसस फॉर द फर्स्ट टाइम फर्स्ट होली कम्युनियन रेवेल डेसा, फॉर रिसिविंग वेरियस ब्लेसिंग्स फ्लेविटा डिसोजा आमेंबळ, रवी फ्रांसिस डिसोजा हेजमाडी, सालोरेसाच्या मानाक जेकब क्लोटिल्डा आणि कुटुंब मुलकी, फिलोमिना बरेटो बारकोरू, सॅन्ड्रा सँक्तिस मुंबई, शालिनी कॉर्डा शिरवा, शेरिन कॉर्डा शिरवा, for many blessings received, Jessica D'Souza Valencia, Roshan and Anita Panir, Pramisha Fernandez UK, Noven Kambelela Pasot US and the new job in US, Myron D'Souza Mumbai, Viola Agnel D'Souza Kinnigoli, Ronald Fernandez and Kutam Pakshikere, John Mendonça Shankarpura, Densita Rensita Montero Suratkal, एबेल सैमुअल मिनिजस दुबई, अल्फोन्स ग्रेसी डिसोजा मैंगलोरू, आयरीन डायस बैंदूरू, रैनसन डिसोजा आणि कुटुंब कल्याणपूर, वियोल एग्नेल डिसोजा किन्नीगोळी. मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेला पासत मोगाचो मनीस आस्पत्रेंत आसलो. तो पाटयोंक गळाय जाल्ली. हांगासर मागणें केल्या उपरांत तो बेगीनच बरो जावन पाटी आयिल्ल्या पासत सर्जरी केले. घाय गुण जायनातले वेळार उपरांत ते गुण जाल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत काजाराची कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत तशेंच कराराच्या कार्य वेळार पावस येवची साध्यता आसली. विनवणी गेल्या उपरांत पावस नासतना तें कार्य बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत सैरीक जाल्ली. तुडचार आसली. देवा लागीं मागल्या उपरांत ती सैरीक घट जावन वय आतां काजर जावन नवें काजारी जोडें आपुरबेन जिवन आसा. कुटुंबा जिवीत देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. परगांव वचोन साध्य जाल्ल्या पासत विजा मेळ्ळेल्या पासत आनी पासपोर्ट वेळार जाल्ल्या पासत परगांवांत थंयसर काम नातलें. वय ते जर्मनींत काम जाल्ल्या पासत आनी थंयसर वय परमनंट विजा मेळ्ळेल्या पासत फ्रांसांतावन आयर्लंडांतावन कॅनडांतावन US जावन आनी UK तावनय जायते जाणांक देवाक अर्घ आनी होकलाप दिल्यांत. वय मानसीक पिडेतावन देवान निवारलेल्या पासत आनी सर्जरी जावची आसली पूण ती सर्जरीच नाका म्हण जाल्ल्या वरवीं संपूर्ण बरी भलायकी मेळ्ळेल्या पासत भुरग्याचें देणें नातलें. हांगासर मागल्या उपरांत भुरग्याचें देणें देवान फावो केल्ल्या पासत घोवा बायलां मदें आसलो मनस्ताप देवान पयस केल्ल्या पासत हांगासर येतेर केल्या उपरांत घरांत शांती समाधान येवन शिकनांतलीं भुरगीं आतां बरें करून शिकतात. घरांत आर्थीक अडचणी आसली त्या अडचणींतले देवान निवारलेल्या पासत रीण फारीक करून देवान फावो केल्ल्या खातीर घराचें काम वेळार पंता पावयल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दितात. देखून आमी देवाक अर्घ आनी होकलाप दिवया आनी म्हणया अर्घ आनी होकलाप तुका समया जेजू. आतां आमी विविध तेसां पासत मागया. मागो उलो दिला एडवर्ड फ्लाविया ओलिवेरा आनी कुटुंब सास्तान बरी भलायकी लाभचे पासत वारन रुहान डिमेल्लो अबुधाबी, जोसेफ हेनरी मस्करेनस बेंगलोरू बरी भलायकी लाभचे पासत मोतेस आनी मेरी रोड्रिगस आजरा कोल्हापूर. बेगीनच बरें जावचे पासत मेरी डिसोजा न्यू जर्सी आनी शोल्डर पेन तावनी बरें जावचे खातीर मागोंक उलो दिला. क्रिस्तीन पिंटो मँगलोरू, जॉयल आनी जॉयलीन मिनेजस बरी भलायकी लाभचे पासत पांगळा तावन
रॉबर्ट पिंटो शिरवा, ॲरन सॅम्युएल डिसोजा मँगलोरू, रोशनी डिसोजा एक बरें काम UKंत मेळच्या पासत परगांव गेला भुरगो थंयसर शिकप बऱ्या तरान पंथाक पावोवच्या पासत आनी बरें काम मेळच्या पासत प्रमोशन मेळच्या पासत वय परमनंट विजा मेळोना ती विजा मेळच्या पासत वय पाटी हेजे पडलां ती दुबयतावन पूण वेळार काम मेळोन थंयसर कामाक सेटल जावच्या पासत सैरीक जाल्ली ती सैरीक घट जावच्या पासत तूं सैरीक ओपवानात आनी ओपोवच्या पासत काजो जायना म्हणल्यार दुयेन काजो जावच्या पासत आनी भुरग्यांची परीक्षा आसा 10वी PUC आनी ग्रॅज्युएशनाचे विविध एग्जाम्स आतां येतात त्या सर भुरग्यां खातीर मागोवंक जायत्या जाणांनी उलो दिला आनी सर्जरी जावची आसा ती बऱ्या तरान जावच्या खातीर कॅन्सर पिडेंतले देवान निवारचे खातीर पाठदूख गूण करचे पासत ॲसिडिटी गॅस्ट्रायटीस जाता आर्थरायटीस जाता युरीक ॲसीड समस्या जावन गूण जावच्या खातीर मागो उलो दिला आमी दोनी हात वयर करून भक्तीपणान आमी मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण पावल्या समेस्त मालकड्यांच्या आत्म्याच्या साल्वसांव पासत मागया देवादीन मार्शल आम्रोज लोबो साकिनाका फादर रॉबर्ट पिंटो मुल्की वानिता वास जेकब जेप्पू पुलकतले आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट पुलकतले आत्म्याचो उडास करता विनोद आनी शोभिता रोड्रिगस मँगलोरू 2nd डेथ एनिवर्सरी रोनाल्ड डिसोजा निर्मार्गा 2nd डेथ एनिवर्सरी सिप्रियन फुटाडो मुल्की सिल्वेस्टर डेसा विक्रोली तिमोती आनी सेलेस्टीन सुवारेस कल्याण मार्सेलिन पिंटो बेलतांगडी जोसेफ डिसोजा हेजमाडी कुटुंबान सरलेल्या मलकड्यांचो उडास करता रवी फ्रांसीस डिसोजा हेजमाडी देवादीन रिमा डिसोजा होन्नावर एंटनी मोनिस मडंत्यार सेलेस्टीन मात्यास बेंगलोरू सेलिन डिसोजा नेरोलू मन्समाइन मास मैगदलिन फर्नांडीस ओमजूरू फिलोमिना फर्नांडीस कंकनाडी संतान फर्नांडीस कंकनाडी चार्ल्स कुटिनो मैंगलोरू ऑल्विन अंद्रादे रोनाल्ड जॉन वास घाटकोपर कुटुंबात मरण पावल्या समेस्तांचो उडास करतात मार्सेलिन वाज निर्मार्गा देवादीन जॉन पिरेरा मुंबय जोसेफ आगोपिन मोंतेरो सुरातकल गिल्बर्ट सिक्वेरा परमपल्ली पैट्रिक अल्वारिस ब्रह्मावर जोसेफ टेलिस बाळेहोन्नूरू फादर गोंडोल्फ आबुधाबी ससनाचो विशय दी तांकां येसम या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधान ते विशय घेवन दी आमीन सरलेल्या समेस्त बावटांचे आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधान ते विशय घेवन दी आमीन बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्य जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो पुनर्जीवंत ख्रिस्ताय मोगाच्या भावनो आणि बहिणीनो देवाच्या उतरांचो नियाळ करून त्या उतरांचेर आधारित जाल्ली जिणे जियोवच्या कांयची देवस्तुती आमकां पावणे दिता मोगाळ भावनो आनी बहिणीनो हरी एक दीस देवाचे उतर वाचून त्या उतराचेर सरी जाल्ली जिणे जियोवंक देवान आमकां आपयला आनी तें उतर सदांनीत आमच्या जिविताक जिणेंत आमी मांडून हाडच्या सर्व योजनांक आनी हरी एका संगतीक बळ दिता आदार दिता गटाय दिता आनी सकत दिता आनी आमचो शेवट आपणावंक आमकां कुमो करता म्हणलें आमी जाणा आसाव आनी आयच्या दिसा पवित्र सभा प्रत्येक रितीन देवाच्या उतरांचेर नियाळ करून आमची जिणी भावार्थान जियोवचे प्रयत्न करच्याक उलो दिता आसतना सबार पावटी ह्या जिवितांत येवशीन देवाच्या उतराचेर केंद्रीत जाल्ली जिणी जियोवंक चुकुल्ल्या खातीर देवा कडचे बोगसाणे मागया आनी हे मीस फावो ते परी भेटोवन आमकांच आमी देवाचे आशिर्वाद जोडच्याक आयतीं करया सांगात आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत घेवन सदांच सांवकार मरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक
आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. आमी तुका वाकणटा समिया जेसू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता समिया देवा देवाचे शेळिये पाप काढताय आमची काकृत तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे. देवा बापाचे महिमे Cristo, ye Cristo pavir, ye Cristo Ishwar, ye Cristo Parameshwar. Amen, Amen, Amen. प्रार्थूया. सर्व पदवेदारांनी ससनाच्या देवा सगळ्यो आमच्यो करण्यो तुजे कुशे प्रमाणे जायश्यो कर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी बरोवन वचो. ह्या आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव. तुजे सवे पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. नेहेमियाच्या पुस्तकांतले वाचप. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा याजक एज्रान धर्मशास्त्राचें पुस्तक समुदाया मुखार हाडलें. समुदायान दादले स्त्रियो आनी समजून घेवंक शकतली सक्कड आसली. उदकाद्वारा मुखल्या मैदानार उबो रावन एज्रान सकाळीं तावन दनपार पर्यंत दादल्यांक स्त्रियांक आनी समजून घेवंक शकतल्या सक्कडांक धर्मशास्त्राचें पुस्तक वाचून सांगलें. सगळ्या लोकांन धर्मशास्त्राचें पुस्तक चीत दिवन आयकलें. शास्त्री एज्रा ह्या पासत केल्ल्या रुखड्याच्या एका पिठाचेर उबो रावल्लो. सगळ्या लोकांन पळे सारकें एज्रान पुस्तक उक्तें केलें. कित्याक लोक उबो रावल्लो त्या जाग्या प्रास उंच जाग्यार तो उबो रावल्लो. ताणें तें उक्तें केलें तेन्ना सगळो लोक उबो रावलो. एज्रान सर्वेस्पराची परत्या देवाची स्तुती केली आनी सगळ्या लोकांक
आपले हात वयर उबारून साप दिली, आमेन आमेन. उपरांत तांणी सर्वेस्परा समोर धरणीर साश्टांग सरपटून ताका नमस्कार केलो. एज्रान देवाच्या धर्मशास्त्राचें पुस्तक स्पश्ट वाचून सांगलें आनी वाचलेलें तें सगळ्यांक समजोवचे खातीर ताचो अर्थ सोंपे भाशेन दिलो. उपरांत नेहेमियान म्हणजे राज्यपालान आनी याजक शास्त्री एज्रान आनी लोकांक शिकोवन दिवन आसलेल्या लेवितांनी सगळ्या लोकांक म्हळें, हो दीस सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या मानाक एक पवित्र दीस. कंतिस्त जायनाकात, सर्वेस्परा कंतीस जायनाकात, रडा नाकात, कित्याक सगळो लोक धर्मशास्त्राची उतरां आयकून रडतलो. ताणें फुडें उलोवन म्हळें, वसा पोट जेवण तयार करा आनी मधूर पिवन घेया आनी कांय तयार करूंक नातलेल्यांकी थोडो वांटो दिया. कित्याक हो दीस सर्वेस्पराच्या मानाक एक पवित्र दीस. आज कंतीस जायनाकात, कित्याक सर्वेस्पराचो आनंद तुमचें बळ. देवाचें उतर हें देवाचें पडोपकार. तुझी उतरां सौम्या आत्मिक जीव दितात. तुझी उतरां सौम्या आत्मिक जीव दितात. सर्वेस्पराचे धर्मशास्त्र आयबाविणे जीवाची घटाय ते. सर्वेस्पराची नियमावळ विश्वासपात नेणाऱ्यांची ती जाणवाय. तुझी उतरां सौम्या आत्मिक जीव दितात. सर्वेस्पराच्यो आज्ञा नीतीच्यो काळजाचो संतोष. सर्वेस्पराच्यो हुक्म्यो स्पश्ट दोळ्यांचो वस्वाट. जीव उतरां सौम्या आत्मिक जीव दितात. सर्वेस्पराचे भेब्रांत भोपवीत सदांच ती बाळता. सर्वेस्पराचे निर्णय विश्वासपात ते सगळे न्यायनीतीचे. तुझी उतरां सौम्या आत्मिक जीव दितात. तुझी उतरां सौम्या आत्मिक जीव दितात. सांत पावलोन कोरिंथकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वचप. भाव भयणीनो, कूड एक जाल्यारय सांदे जायते आसात आनी कुडीचे ते सर सांदे जायते जाल्यारय एकूच कूड जातात. तेच परी क्रिस्तांतय घडटा. आमी समेस्तांनी जुदेवांनी आनी हेर जातीच्यांनी स्वतंत्रजणांनी आनी गुलामांनी एक कूड जावचे खातीर एकूच आत्म्यातय पवित्र स्नान घेतला आनी एकूच आत्मो आमकां समेस्ताक पिवनाचो दिला. कूड म्हळ्यार एकूच सांदो न्हय, पगार जायते सांदे. पांय जर म्हणत हांव हात न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता. आनी कान जर म्हणत हांव दोळो न्हय, देखून हांव कुडीचो सांदो न्हय, तर तो कुडीचो सांदो न्हय जाता. सगळी कूड दोळोच जाली जाल्यार आयकुची सकत खंय आसती. तशेंच सगळी कूड कान जाली जाल्यार परमळ घेवची सकत खंय आसती. देखून एक कुडीत वेगवेगळ्या सांदनी देवान आपणाक जाय तशें वेगवेगळे स्नान दिलां. ते सकड एकूच सांदो जालो जाल्यार कूड खंय आसती. पूण आतां सांदे साबार जाल्यार कूड एकच. दोळ्यान हातांक म्हाका तुजी गरज ना म्हणून जायना, तशेंच तकलेन पांयांक म्हाका तुजी गरज ना म्हणूंक जायना. ह्या शिवाय
कुडीचे चड अस्कत म्हाका तुमची गरज ना म्हणून की जायना. ह्या शिवाय कुडीचे चड अस्कत म्हूण दिसता ते सांदे चड गरजेचे आनी उण्या मरेचे म्हूण आमी लेखता दुसरे सांदे आमी सोबयता. अशे सोबयनातले आमचे सांदे आमी न्हेसोवन सोबयता. पूण सोबय आसलेल्या सांद्याक न्हेसनाची गरज ना. अशे कुडींत सण उपजना जावच्याक पूण सांद्यांनी एकामेकाच्या हितापुसतो वावरच्याक देवान उण आसल्या सांद्याक चड मान मेळसो करून रचला. एक सांद्याक दुखता जाल्यार सकयल सांद्याक दुखता. एक सांद्याक मान मेळ जाल्यार सकयल सांद्याक तांचो संतोश जाता. तुमी तर क्रिस्ताची कूड आनी हर एकलो तिचो सांदो. पवित्र सभेंत देवान नेमल्या ते हे पयले धर्मदूत, दुसरे प्रवादी, तिसरे शिकोणदार. हाच्या फाटल्यान असर्या करतले, पिडा गूण करतले, पेल्यांची सेवा करतले, आडळतेदार आनी विविध भासांनी उलयतले. तर सकड धर्मदूत गाय, सकडी प्रवादी, सकडाकी शिक्षक, सकट्यांकी आसऱ्या करची सकत आनी विचित्र भासांनी उलोवचे देणे वा भासाचे अर्थांचे देणे आसा. देवाचे उतर हे देवाचे वडुपकार. Alleluia, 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 Alleluia. दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करून, बंदेंत आसलेल्यांक सुडका बसोवन, सर्वेस्परान म्हाका धाडला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमच्याय सोवे असो. सालुका परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. भोव मानेस्त थियोफिला, आमचे मदें घडोवन आयलेल्या संगतीची एक वर्दी सुरूतावन तो स्वता पळयल्ल्यांनी आनी सुवार्ता परगट केल्ल्यांनी आमकां सांगून दिल्ले प्रमाणे बरोवंक हाचे आदीं सभारांनी प्रयत्न केल्ले आसा. देखून हे मानेस्ता ह्यो सर संगती मुळात हांव 17 समजून घेतस त्यो एक मांडावळीन तुका बरोवंक हांवें खुशी बेली. हाचे वरवीं तुका तोंडपाशी मेळिल्ली शिकोवणूक सत म्हणून तुका खचित जातलें. उपरांत जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन भरोवन गलिलेयाक फाटी आयलो. ताच्या विशयांतली खबर भोंवतणीच्या सगळ्या गांवांनी गाजली. तो तांच्या सिनागोगांनी शिकयत गेलो आनी सोमेस्तां ताका नांवां दिवंक लागली. अशें आसता जेजू नजरेताक आयलो. थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो. आपल्या सवये प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो. थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतस ताका इजाइया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कवळो हाडून दिलो. तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें. देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर परगट करूंक ताणें म्हाका अभिशेक केला. बंदेंत आसलेल्यांक सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, दनसतल्यांक सवकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दयामया दाखोवचें वरस पासारूंक म्हणून ताणें म्हाका धाडला. वाचून जातस पुस्तक कोवळ सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें पाटी दिलें आनी तो बसलो.
थंय असलेला समेस्तांचे दोळे ताचेर कसोवन आसता. तो तांचे लागीं म्हणालो, आत्तां तुमी आयकल्ले हे पवित्र पुस्तकाचे वचन आयच्या दिसा खरें जालें. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मोगाळ भवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतरांचेर नियाळ करून त्या उतरां मारिफात आमची जिणी बांदून हाडूंक आयच्या दिसा हो नियाळ आमी करता आसतना विशेष रितीन आमी आयकल्लेलीं तिनी वाचपां. पयल्या वाचपा मुखांतर देवाचें उतर पवित्र आनी ताका फावो तो मान आनी गौरव हांवें दिवंक जाय म्हणून नेहेम्याचें पुस्तक परगट करता आसतना हें देवाचें उतर नियाळ क्रिस्ती जिणी जियोवची आमी जशें आमची कूड विविध अंगां मुखांतर एकवटीत जावन वावर करता तांतले सांदे कशे कुडीचो जीव सांबाळचे खातीर वावरतात तशें आमी हर एकलीं क्रिस्ताच्या त्या कुडीचो एकवट पासरचे खातीर सदांनीत सांगाता वावरूंक जाय म्हणलें दुसरें वाचप स्पश्ट करता आसतना आयच्या वांजेलाचें वाचप देवाचें उतर नियाळन ह्या देवाच्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली जिणी जियोवचें म्हजें मेसांव म्हणलें स्पश्ट करता. जें मेसांव केवल देवाचें उतर नियाळन म्हजी जिणी जियोवचें मात्र न्हय, बगार त्या उतराच्या नियाळा मुखांतर पेल्याच्या गरजांनी पेल्याक आदार दिवन ही म्हजी जिणी जियोवंक आसा म्हणलें आज म्हाका आनी तुमकां स्पश्ट जाता. आमी गांवचें एक कंतार आसा विशेष रितीन कीर्तन वा अंतर गितांक आमी गायता वा देवाच्या उतरांचो नियाळ करता आसतना गांवचें हें गीत हाची सुरविल्लीं उतरां अशीं आसात. सोम्या तुजें उतर जिवीत दिता, जिविता वाट म्हजी उजवाडयता, धैर्य दिता बळ दिता सदां बाळता, जिवीत म्हजें सुफळ करता. ओय मोगाळ भवन आनी भयणीनो, सोम्याचें उतर कालें करता जिवीत दिता, जिवीत दिता. पयलें जिवीत दिता म्हाका आनी तुमकां. ताच्या उपरांत म्हजी जिविता वाट तें कालें करता उजवाडायता. ताच्या उपरांत कालें दिता धैर्य दिता बळ दिता आनी सदां बाळचें तसलें जिवीत म्हाका दिता. हें सगळें सांगाता एकवट हांवन म्हजी जिणी सुफळ करता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, देवाच्या उतरांचो नियाळ करून देवाचें उतर म्हज्या जिवितांत बळ दिता, सकत दिता, जिणी बदलूंक म्हाका आदार दिता म्हणलें आयच्या दिसा आमी नियाळटा आसतना हर एक रितीन हें देवाचें उतर कशें हांवें निरंतर म्हज्या जिणी परिवर्तनाचो एक उत्तीम अंग जावन घेवयेत म्हणलें नियाळया. आयच्या ह्या आधुनीक काळार PUC शिकतल्या भुरग्यांक मुखलो फुडार मतीन दवरन सबार प्रवेश परीक्षा आसात न्हय गे. कालच्या दिसा JEE एग्जाम जाली, मुखार CET, नीट, ताज्या उपरांत UGC नेट सुमार परीक्षा प्रवेश परीक्षा आसात आनी त्या प्रवेश परीक्षा मारिफात तांच्या मुखल्या फुडाराक कितें उंचलें शिकप त्या भुरग्यांनी शिकात जंय, तो फुडार रचीत जंय आनी आपली काम वा वृत्ती वा जें कितेंय मुखलें जिवीत ताणें जियोंक आसा तें रुपीत करूंक तांचो शेवट आपणावच्याक त्यो प्रवेश परीक्षा कितें कुमोग करतात तें ती करनासात. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें जिवीत क्रिस्ती भावार्थान भरलेलें जिवीत. ताका एक शेवट आसा आनी तो शेवट आपणावच्या खातीर कहली परीक्षा म्हाका आनी तुमकां देवान दिल्या. खंयचीय दिवना न्हय गे. खंयचीय प्रवेश परीक्षा म्हजे आनी तुमचे खातीर तो शेवट देवान म्हज्या आनी तुमच्या जिविताक दिल्ल्या त्या जिविताक तो आपणावचे खातीर कसली प्रवेश परीक्षा दिवना. केवल म्हाका थोडी सूचना निर्देशन म्हाका दिला.
खंयच्या रितीन म्हजी जिणी त्या शेवटात येवशीन हांवें चमकोवन वरयत म्हणलें म्हाका दाखयलां आनी स्वातंत्र्य देवान दिलां. पयलें आमची आत्मीक आचरणां मागणें हें देवाचें उतर पवित्र पुस्तका मार्फत येवचें तें सगळें नियाळन हांवें आनी तुमी आमचो शेवट आपणावंक आसा. त्या खातीर कोण त्यो प्रवेश परिक्षा करतात तांकां मात्र ते ग्रेड वा अंक मेळटा आसतना तांणी शिकपाक अर्हता आसा म्हणलें दाखोवन दिवंक जाता. तशेंच आमच्याय जिवितांत जर तर हें क्रिस्ती जिवीत जियेता आसतना देवाचें उतर नियाळटा आसतना तृप्ती दादोसकाय लाभा जाय तर हांवें देवाचें उतर नियाळ जाय. हांवें देवाच्या उतराचेर आदारीत जाल्ली जिणी जिये जाय. त्या दाडा मात्र म्हज्या जिणेंत दादोसकाय लाभता. बायलो म्हाका येवन कोणी विचारिना तुवें ती परिक्षा बरयल्या गे म्हण. केवल म्हज्या आनी देवा मदल्या त्या संबंदांत हांवें तें उतर नियाळचें तें मागणें करचें ती आत्मीक आचरणां आसा करून म्हजी जिणी देवाक मानता तसली जावन जियोवची. त्या खातीर मोगाळ भावना आनी भयणीनो म्हाका आनी तुमकां देवान प्रत्येक मिसांवा खातीर नमयारलां. तें मिसांव जावन आसा म्हज्या क्रिस्तांवपणाचें मिसांव. त्या क्रिस्तांवपणाच्या मिसांवांत अर्थाभरीत आनी मानवोंची क्रिस्ती भावार्थी जिणी हांवें आनी तुमी जियोवंक आसा. मुजेस्तकी आनी म्हाका देवान फावो केल्ल्या त्या तालंतां मार्फत तें साध्य जायना. तीं तालंतां आनी सर्व रितीन आसल्ली शांती म्हाका धैर्यान मुखार वचोंक कुमक करता. पूण ताच्या किवर्त्या मापान हांवें नियाळचें देवाचें उतर. हांवें म्हज्या जिवितांत पाळची ती आत्मीक आचरणाची जिणी सदांनीत म्हजी जिणी त्या शेवटात येवशीन वचोंक आनी हर एक रितीन त्या संतोशाच्या वातावरणांत म्हजी जिणी जियोंक म्हाका कुमक करता. त्या खातीर सबार बाह्य संगती आमकां आदार दितात म्हणलें बोगापू दिवंक पुरो मोगाळ भावना आनी भयणीनो. पूण जर तर देवाचें उतर निरंतरी वाचून त्या उतरांचेर नियाळ केल्ली जिणी म्हजी ना तर म्हज्या जिणयेंत संतोश तृप्ती दादोसकाय भोगाना. हें भोगीचें जाल्यार निरंतरी म्हज्या बाह्य आदार दिवच्या संगती संगी हें देवाचें उतर प्रमुख जावंक जाय. त्या दाडा मात्र म्हज्या जिणयेंत संतोश आसा जावचो हांव पळयतां. त्या खातीर मातेवाचो वांजेल अध्याय 4 वाक्य 4 हातूंत आमी अशें वाचता. मॅथ्यू चॅप्टर 4 वर्स 4. जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरान जियेता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. आमी बरयल्लें न्ही, पवित्र पुस्तकान बरोवन आसा. कितें बरयलां? मनीस उंड्यान मात्र न्ही बगार देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एक उतरा मार्फत जियेता. त्या खातीर हांव आनी तुमी खंयच्या मार्फत जियेता? आज सकाळीं केल्ल्या नाश्त्या मार्फत, दनपारां करच्या जेवणा मार्फत वा राती करच्या जेवणा मार्फत. ह्यो संगती जाय नाजाल्यार कुडीक बोळ लाभना. पूण खंयच्या संगती मार्फत म्हजी आनी तुमची जिणी समकता? देवाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या हर एका उतरा मार्फत. तें उतर म्हाका आनी तुमकां खंय मेळटा? पवित्र पुस्तकान. त्या खातीर हर एक मान आनी गौरव हांवें त्या पवित्र पुस्तकाक दिवंक जाय. तातूंत आसच्या त्या उतरांचो नियाळ करूंक जाय आनी म्हजी जिणी बदलूंक जाय. जेजून हर एक रितीन ती जाप खंयसर दिल्ली. मातेवाच्या वांजेला अध्याय 4 वाक्य 4 आमी आयकलें. जेजून कोणाक ती जाप दिल्ली? गोता सागे? सैतानाक. ताका हर एक रितीन ताळणी हाडन आयिल्ल्या सैतानाक ताणें हांव देवाच्या उतराचेर आदारीत जाल्ली जिणी आनी मिसांव जियोवन आसा म्हणलें स्पश्ट केलें. कोणायचें उतर हांव आयकोनचो ना बगार म्हज्या देवा बापाचें उतर आयकतलो आनी त्या प्रकार म्हजें मिसांव करतलो म्हणलें
जेजून थंयसर स्पश्ट केल्लें. देखून आज आमी आयकलेलें तें पयलें वाचप नेहेमियाच्या पुस्तकांतलें. हर एक रितीन इस्रायल परजेच्या जिवितांत जाल्ली परिवर्तनाची जिणी कशी ती जियोंक तयार करतात म्हणलें दाखोवन दिता. बाबिलोनाच्या बंदडेंतावन ती पाटी आयल्यात. आतां तांकां जिणये दिशा जाय जाय. शेवट आपणावच्या जिणयेक मुखारसून वरचेत चली जिणी जियोवचें, बरवशाची जिणी जियोवचें उतर थंयसर जाय जाय. त्या खातीर नेहेमिया आनी याजक एजरा कितें करतात, धर्मशास्त्राचें पुस्तक काडटात, वाचतात आनी तें देवाचें उतर वाचता आसतना लोक सगळो मान आनी गौरव दिता, उबे रावता आनी त्या मानान आनी गौरवान तें उतर चीत दिवन ते आयकतात. मात्र न्हय, आपली जिणी बदलूंक तें उतर स्विकार करतात. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, आयच्या ह्या आधुनीक काळार आमकां सगळ्यांक उलोवंक जाय न्ही गे. आमी उलोवच्यात हुशार, आमकां आयकोवचें म्हळ्यार पयस. कोणी एकलो ताच्या जिविता विशयान सांगता म्हणटा आसतना ह्या दाळा हेपटी तो मुख दीत म्हणलें चिंताप आमचें. त्या खातीर हर एक रितीन आमकां उलोवंक जाय जाय. खरें आमी सदां न्हीत उलयता आनी एकल्या संगी संभाशण करता, आमचें बोगाप अनुभव आमी उसारता. त्याच मापान मौनपणी म्हज्या जिवितांत, म्हज्या अंतस्करणांत, म्हज्या काळजांत देव कितें सांगता, हांवें जिविता वाट चमकत आसतना करचें सारकें घेवन म्हणलें म्हजें काळीज जागयता आसतना हांव तें आयकोंक तयार आसां गे. सदां न्हीद देवाचें उतर पवित्र पुस्तकांत हांव वाचतां. वाचल्या उपरांत त्या उतरा मारिफात देव म्हज्या काळजांत कितें सांगता म्हणलें आयकोंक हांव तयार आसां गे. जर तर हांव तयार आसां, मोगाळ भवन आनी भयणीन आमच्या जिवितांत जिणी परिवर्तन खंडीत जावंक जाता. त्या खातीर नेहेमियाचें पुस्तक विशेश रितीन इस्रायल परजेच्या जिवितांत जाल्ली बदलावण थंयसर दाखोवन दिता. चीत दिवन आयकोंक ते तयार जाले. बाबिलोनाच्या त्या बंदडे मुखांत तांच्या जिवितांत आयलेले कश्ट समजूंक शकले आनी आपली जिणी कशी जे जय म्हण सुरवेर दिल्ले आपोवणे परत जिवाळ करूंक ते पावले. आज हांव आनी तुमी देवाच्या उतरांचेर आमचो नियाळ करन जिणये परिवर्तनाक आमकां दिल्लें आपोवणें स्विकार करूंक वेता आसतना म्हज्या जिणयेंत तें देवाचें उतर चीत दिवन आयकोनचो मनोभाव आसा गे. त्या देवाच्या उतराक मान आनी गौरव दिवचें जिवीत आसा गे. तें देवाचें उतर म्हाका हर एक दीस येवचें पवित्र म्हूण हांव लेखतां गे. तें आमी आज नियाळोंक जाय. मोगाळ भवन आनी भयणीनो, हर एक रितीन आमची जिणी देवाच्या कुशे प्रकार समकल्ली जावंक जाय. त्या खातीर द्वितीय नियमाचें पुस्तक अध्याय 20 आनी 8 वाक्य 1 आनी 2 हातूंत आमी अशें वाचता. ड्युट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्सेस 1 and 2. तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकाशी जाल्यार आनी हांव आज तुका दिता ते सर्व उपादेश सत्रायेन पाळशी जाल्यार सर्वेस्पर तुजो देव तुजो देव तुका संवसाराच्या सर्व राष्ट्रां वयर उबारतलो. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर तूं आयकशी जाल्यार हे सर्व आशीर्वाद तुजेर पडतले. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. त्या खातीर मोगाळ भवन आनी भयणीनो, तूं सर्वेस्परा तुज्या देवाचें उतर आयकशी जाल्यार कितें जातलें? हर एक रितीन म्हाका म्हजो देव वयर उबारतलो. खंयच्याय परिस्थितींत हांव वाचोंक पुरो, खंयच्याय कश्टांनी वळख जावन म्हजी जिणी चमकोवन हांव वाचोंक पुरो, पूण देवाच्या उतराक विश्वासी जावन म्हजी जिणी जर तर आसा,
खंयच्याय परिस्थितींनी देव म्हाका वयर उबारता. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. प्रेज द लॉर्ड, Praise the Lord. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. त्या खातीर हो बरोवसो आनी बोवांत आमच्या देवाचेर आमी दवरया. हर एक दीस देवाचें उतर आमी नियाळया. देवाच्या उतरांचेर आधारीत जाल्ली जिणी जियोवया. त्या दाळा म्हजी जिणी खंडीत जावन अर्थावरीत जातली. देखून मोगाळ भावन आनी भयणीनो, हर एक रितीन आमची जिणी देवाच्या उतरांचेर गुंडायेन बांदून हाडलेली जाय. हर एक व्यक्ती घर बांदता आसतना कितें करता? भद्र बुन्याद ताका जाय म्हणलें चिंता पाठोवन त्या बुनादीचेर बांदचें घर बाळवा जाय. खंयच्याय रितीची फूट ताका येवंक नजो, खंयच्याय रितीनी तें परतोन पडोवंक नजो म्हणलें आशेवन तें घर भद्र बुन्यादीचेर बांदता. तशेंच म्हजी आनी तुमची जिणी खंडीत जावन त्या भद्र बुन्यादीचेर बांदून हाडूंक जाय. देवाचें उतर नियाळन देवाच्या उतरांचेर आधारीत जाल्ली जिणी जियेत आसतना आमी कशें जियोंक जाय म्हणलें आयचें दुसरें वाचप स्पश्ट करता. सांग पावलो विशेश रितीन आमच्या जिणयेंत आमच्याच जिविताचें निदर्शन दिवन तो म्हणटा, एका कुडींत कशे विविध सांदे आसून विविध सांदे ते आपणाचें स्वातंत्र्य एकवडो जावन जियोवचें जिवीत जियेनान तें स्पश्ट करता. हर एक रितीन म्हज्या आनी तुमच्या कुडींत दोळ्यान सांगलें जाल्यार म्हाका जाय जाल्लें मात्र पळयता, तोंडान सांगलें जाल्यार म्हाका जाय जाल्लें मात्र जेवता, आनी तुज्या विशयांत हांव खंयचीय कंत करिना म्हूण सांगलें जाल्यार म्हजी आनी तुमची कूड बऱ्या भलायकेंत आसती गी ना. तशेंच आमी क्रिस्ती भावार्थी हर एक रितीन हे क्रिस्ती जिवीत जियेत आसतना एकामेकाक आधार दिवची, ह्या क्रिस्ताच्या कुडीचो तो एकवट सांबाळची व्यक्ती आमी जावंक जाय. मोगाळ भाव आनी भयणीनो, जावंक पुरो आमचें उलोवणें, जावंक पुरो आमची जिविताची चाल, जावंक पुरो आमच्या जिविता मुखांत आनी एकाक आनी एकल्याक आधार दिवचें जिवीत हें आमी जियेनाव. हे दळा आमी क्रिस्ताच्या कुडीचो एकवट आसा करूंक खंयचेच प्रयत्न आमी करनाव. सबार फावटी आमच्या जिवितांत आमी चिंतलें जाल्यार आमी आनी एकल्या विशयांत उलयतना ताचें वायटच सडीत महत्व दिवन उलोवचें शिवाय ताचें बरेंपण ताच्या गरजांक पावोवंक वेचें भोवणें. जर तर आमी गेल्या तर खंडीत जावन म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत देवाच्या उतरांचो प्रभाव आसा म्हण जालें. त्या खातीर हर एक रितीन म्हजें आनी तुमचें जिवीत आज ह्या आधुनीक काळार क्रिस्ताची कूड एकवटीत रितीन सांबाळचें जिवीत जावंक जाय. जर तर एक क्रिस्ताची कूड एकवटीत रितीन हांवें सांबाळी जाय तर सगळ्या सांगात हांवें समकार जाय. पळय आमी आमची जिणी कशी क्रिस्ताच्या नांवाक साक्ष दिवची जिणी जावन जियेता तें हांवें आनी तुमी आज नियाळूंक जाय. त्या खातीर धर्मदूतांची कृत्या पुस्तक अध्याय 4 वाक्य 30 आनी 2. Acts of the Apostles chapter 4 verse 32. बावट्यांचो तो मेळ एका काळजाचो आनी एका मनाचो जाल्लो. तांचे मदें कोणूच खंयची एक वस्त आपणाची म्हूण लेखिनातलो, कित्याक सर्व वस्तू ती एकामेका वांटून घेतली. सुरविल्ल्या पवित्र सभेचो महत्वाचो गुण मोगाळ भावन आनी भयणीनो, एकवटीत जिवीत, सांगातपणाचें जिवीत, एकामेकाक आधार दिवचें जिवीत जावन आसलें. त्या खातीर तें जिवीत प्रेरणाचें जावंक पावलें, तें जिवीत क्रिस्ताच्या नांवाक साक्ष दिवचें जावंक पावलें, तें जिवीत आनी एकल्याक त्या जिवितांतय आकर्शीत करचें जिवीत जावंक पावलें. मोगाळ भावन आनी भयणीनो, आज म्हजी आनी तुमची जिणी आनी एकल्याक क्रिस्तांतय आकर्शीत करची जिणी जावन आसा गी. जर तर देवाचें उतर नियाळन त्या उतरांचेर बांदून हाडली जिणी म्हजी आसा तर खंडीत जावन म्हजी जिणी आनी एकल्याक क्रिस्तांतय आकर्शीत करची जिणी जावंक पावतली. त्या खातीर आज जेजू आयच्या वांजेला मुखांतर ताच्याच मिसांवा विशयांत सांगता. देवाचो प्रेरकत्व म्हजेर आसा,
दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक दंड सतल्यांक सवकासाय आनी हर एक रितीन पेल्याच्या गरजांत पावचे जिवीत जियोंक हांव आयला पेल्यांच्या जिवितांत एक बरवसो जागोवंक हांव आयला आनी हर एक रितीन तो प्रेरकत्मो म्हाका म्हजी जिणी देवाच्या कुशे प्रकार जियोंक अवकाश कर दिता म्हणल्यार तो परगडता तर मोगाळ भवन आनी भयणीनो आज म्हज्या आनी तुमच्या जिवितांत तोच प्रेरकत्मो वावर करता तेंच देवाचे उतर परत आनी परत नियाळूंक ताचेर जिणी बांदून हाडूंक जागयता कितलें चीत दिवन त्या उतरांक हांव आयकता कितलें चीत दिवन आयकल्लें उतर म्हज्या जिणयेंत कार्यागत करता म्हजी जिणी बरेपणाच्या मेटांनी चमकोवंक हांव अवकाश कर दिता जर तर हांवें तें केलें तर खंडीत जावन म्हजी जिणी अर्थाभरीत जातली सर्व आमी उबे रावया आनी आमचो स्वभावार्थ तुमच्या देवात उसारया एकाच देवाक सतमंता सर्वपदवेदार बाप तो स्वर्ग आनी पृथ्वीचो दिसत्या आनी ना दिसत्या सर्व वस्तूंचो रचणार आनी एका सोमियाक जेसो क्रिस्तांक सतमंता देवाचो एकलोच पूत तो सर्व काळादी बापात हांव जल्मला देवात हांव देव उजवाडात हांव उजवाड खऱ्या देवात हांव उपसरलो खरो देव तो देवात हांव जल्मला ताका रसूंक ना बापाच्याच सैंबासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां पसोत आनी आमचे सोडवणे पसोत सर्गांत हांव तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं अंकवार मरयेचे उदरींत ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पसोत पोंच पिलाताकाल ताका कुत्सार मारलो ताणें कस मरण सोंसले आनी ताका आनी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जीवन जालो सर्गांत सोडलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांचे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताचे राजवटीक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीवदातार तो बापा आनी पुता हांव नीप जाला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कथोलीक आनी धर्मदूता वरवीं सांपलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या बक्षण्या खातीर हे पवित्र स्नानात सामून मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिवितांत विश्वासून रावता आमेन मोगाळ भवन आनी बेणीनो परत्या बरवशान आनी देवाचेर पातयेणी दवरून आमी हांगासर आसाव तर त्याच भावार्थान आमची सगळी मागणी देवा समकार आतां आमी दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभेच्या वडिलांनी देवाचे उतर बियावेणे परगटोवंक आनी तांचे जिणयेद्वारे आमकां प्रेरीत करूंक तांकां तुजें बळ दी म्हणून मागता वेदी भोवती जमुल्ल्या आमी मेस्तांनी संवसारी गजालींक गेली जायनासता त्या उतरा प्रमाणे आमची जिणी बांदून हाडूंक कृपेन बर म्हूण मागता आमची वैयक्तीक मागणी ह्या वक्ता देवाक आमी समर्पया सर्गींच्या आमच्या मोगाळा बापा आमी ओसारलेली ही सगळी मागणी दयेन स्वीकार कर तुज्या उतरांचेर आदारीत जाल्ली जिणी जियोवच्या पोवणे आज आमकां लाभला आसता तें जिवीत जियोवच्या गरजसो आधार करपा आनी बेसम आमचेर तूं वत हे मागणी आमी करता उंध्यास क्रिस्त आमच्या सुमया मारिफात आमेन सुमया तुका देव किते जाऊ काणीक म्हजी आता बटा सरून तुका हाडून येता उडो दाका सोरो देणी तुज्या मोगाची ये सौम्या तुका देव किते हांव जाऊ काणीक म्हजी
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या गावाक सर्वेस्पर मानून घेऊ. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन आमची दाना मानून घे. तांचे वरवीं पवित्र जावन सासनाच्या सुखाक आमी पावो हे आमी मागतां. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे सवे आमी जियेतांव भोंवतांव आनी आसांव आनी ह्या संवसारांत आसतना न्हयच तुजो मोग आमी भोगतांव. बगार ससनाच्या जिविताची मेळटा आमकां खात्री. तुज्या पवित्रत्म्या वरवीं जेजूक तुवें मरणांतलो जिवंत केलोय. ताच्या पुनर्जिवंतपणाचें प्रथम फळ कशें त्याच पवित्रत्म्याक आमी घेतला. देखून ससनाक आमकां मेळटलो तो पास्कसो गोट बगूंक आमी बरवशान रावतांव. त्या पासत आतां देवदूतां बराबर तुज्या जपांचे पदवेची दिनवाशी काळजान आमी स्तुती गायतांव. पवित्र दरबारांचो सर्वेस्पर तूं सरकानी संसार भरला तुज्या वैभवा. ओ सगळीं तुका जय. ओ सगळीं तुका जय. ओ सगळीं तुका जय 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 जय. ओ सगळीं तुका जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओ सगळीं तुका जय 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 जय. ओ सगळीं तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले सुखुशेन कश्ट मरण सुसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची. तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें हें रगत. पातकांचे मोखसाणें मेळच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनशा पसत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. बावटसो गुट परगटुया. जेसू मेलो. जेसू जीवन साला. जेसू नव्या येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव.
तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव. सर्वेस्परा के प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेवन बापा, पीटर पॉल आमच्या गोवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. अंकवार मरिये देवाचे माये संगाती, भगेवन जुजेत सोनीस कळंक पोती, भगेवंत धर्मदूत, भगेवंत आर्नल्ड जॉन्सन, जुझेफ रेनार्ड मिर्सने, स्विडेचे सर मार्तीर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन भक्तीपणान म्हणोया. आमच्या बापा तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राव समका येव, तुझी खुशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्यांत म्हणून दिवं नाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे बाग आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोवशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर वाकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदव्यांनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयता आय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेका शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. ह्या शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मुझे सुमिया गाता तुझी महिमा बहुवडा त्रेगा राता तुझ्या येण्या कळीस मुझे सुमिया गाता तुझी महिमा दुरुंदार दुर्बळे वेडा येण्या तुझ्या दया. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाळ बापा तुजे कृपेन तुझें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोववर्त्या देण्यांत आमची खरी वडवीक आसा म्हूण वळखून ती आमी सदांच बगूं. हे आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आणि पवित्र आत्मा सर्वांचेर आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाची वडोवकार. पवित्र शब्दाच्या उजवाडान आमी चलया संसारांत पुष्टी जावन जिविता खाणान चलया संसारांत